फोंडा उपजिल्लो हॉस्पिटलात पेशंटा खातीर कांयच सुविधा नाशिल्ल्यान आनी दोतोरांचो उणाव आशिल्ल्यान आपाच्या गोंयचे अध्यक्ष वाल्मिकी नायकान सरकाराचेर काडलो फोग। गेली 15 वर्सां जाली विश्वजीत राणे हेल्थ मिनिस्टर म्हणून काम करता, पूण येवजणेचो लाभ दिवपाक अपेशी थारला अशें सांगलें। सरकाराचेर भ्रष्टाचाराचो आरोप करून लोकांक साधन सुविधा दिवपाक तशेंच जायती रिती पदां भरपाक वेळ लायता असो आरोप वांगड्यांनी केलो। हाच्या खातीर फाटल्या 3 वर्सांत जीएमसींतल्या दुयेंतींची संख्या 400% वाडल्या अशें तांणी फुडें सांगलें। जे गोंयची एक IPHS म्हणून आसा, इंडियन पब्लीक हेल्थ स्टँडर्ड्स, दॅट इज द क्रायटेरिया व सेंट्रल क्रायटेरिया आसा। जशें संदेश बाबान सांगलें ताजेर सगळे रेशिओज आसता। इतले पेशंट आसल्यार तुका कितले डॉक्टर आसूंक जाय, कितले नर्स आसूंक जाय, कितली मशिनां आसूंक जाय, कितले OPDs आसूंक जाय, हे सगळे स्टँडर्ड्स आसा। बाय दोज स्टँडर्ड्स इटसेल्फ the BJP government and health minister Viశ్వజిత్ Rane have failed horribly. आणि हे आम्ही सांगिना, जो CAG रिपोर्ट 2024 असेंब्लीत टेबल जाल्लो, वो CAG रिपोर्ट वॉज ओनली ऑन द पब्लीक हेल्थ केअर सिस्टम ऑफ गोवा आणि हातून सगळे डिटेल्स दिल्ले आसा खंयच्या हॉस्पिटलांत कितले कमी आसा ते आणि ओवरऑल सबन गोंयच्या पब्लीक हेल्थ केअर सिस्टमांत कितें कितें कमी आसा ते। सो एज पर IPHS तुम्ही जर पळयलें जाल्यार दॅट इज द स्टँडर्ड ऑफ कंपॅरिजन। पूण आमी कितें म्हणटा, वी शूड डू इवन बेटर दॅन IPHS। IPHS इज बेर मिनिमम म्हणटा ते। आमी म्हणटा की आमचो उद्देश आसूंक जाय की पब्लीक हेल्थ केअर सिस्टम शूड बी एज गुड एज प्रायवेट। तुमकां तो चॉयसूच करूंक जायना, कित्याक प्रायवेटान वचपाक सगळ्यांक परवडना। यू शूड गेट द सेम सर्वीस एंड ट्रिटमेंट एट अ पब्लीक हॉस्पिटल देन यू गेट एट अ प्रायवेट। आनी ते आमी दिल्लीत करून दाखयले। 10 वर्सां आम आदमी पक्षाचो सरकार आशिल्लो थंय, आणि थंय आमी सिस्टम इतली बरी केल्ली की पीपल कूड जस्ट चूज द नियरेस्ट हॉस्पिटल। वेगवेगळ्या CHC हांवें आतां पयलीं तुका काणकोण CHCचें मेन्शन केलें, ताजे नंतर डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान आमी कंटिन्यूअस आमचे जेन्ना जेन्ना इश्यूज जाता आमचे आमदार आमी स्वता वचून एवरी टायम आमी तो इश्यू घेत आसतात। सो इट इज नॉट जे फोंडा ID हॉस्पिटल, फोंडा ID हॉस्पिटलान आतां आमी आमचे फोंडेचें काम जेन्ना वाडयलां तेन्ना वी आर कॉन्सन्ट्रेटींग मोर, डेफिनेटली वी आर कॉन्सन्ट्रेटींग मोर। आणि कोणाकूय जर म्हणपाक आमी इलेक्शना खातीर करता जाल्यार तें तांचें मत, पूण आमकां दिसता की फोंड्यान खरेंच जे डिस्ट्रिक्ट कितलेशा बाकीच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीक, जशें आतां मिनू बाबान सांगलां की खुबशे बाकीचे सरावंडींग कॉन्स्टिट्युएन्सीज आसा तांकां सुद्दां हें केटर करता। आनी दीस इज वन ऑफ द म्हणजे बाकीचे रिमोटस्ट एरिया जे आसा, ज्या जाग्यार कांयच मेडिकल फॅसिलिटीज ना, तांकां हें केटर करता। सो अशा जाग्यार ह्यो फॅसिलिटीज बऱ्यो आसच्यो आनी सगळ्यांच्यान बेस्ट आसच्यो ही काळाची गरज आसा आणि तेंच सांगपा खातीर आमी फक्त तें शक्य ना। काल आनी एक गजाल हांव मुद्दम सांगपाक पळयता। काल सकाळी जेन्ना हेल्थ ID हॉस्पिटल फोंडान आशिल्लो तेन्ना परत सांजचे म्हाका ड्यू टू अ एमर्जन्सी टू अ क्लोज वन म्हाजो एक लागींचो मित्र हाका एक एक्सिडेंट जालो आनी ताच्यामुळे हांव CHC काणकोण आणि ताच्या नंतर डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल मडगांव हांगाय पावलो। CHC काणकोणान 2 पेशंट जांकां हेड इंजरीज जाल्ल्यान दे वर सस्पेक्टिंग इंटरनल ब्लिडिंग इनटू देयर हेड्स, इनटू देयर ब्रेन, हे 2 पेशंटांक एम्ब्युलन्सान घातिल्लो आनी 2 पेशंट भायर रावताले, ड्रायव्हर बशिल्लो आशिल्लो, पूण जो नर्सिंग स्टाफ आनी जो MTH स्टाफ येवपाक जाय आशिल्लो ताका कमीच कमी 10 ते 15 मिनटां लागली येवन एम्ब्युलन्सान बसपाक। दैव सुयोगान तें जें ब्लिडींग आशिल्लें तें जर वाडिल्लें जाल्यार वी वूड हॅव लॉस्ट दॅट पेशंट। ती 10-15 मिनटां कितली क्रिटिकल आसता हें कदाचित तितलीं वर्सां हेल्थ मिनिस्टर रावतकीर तुका समजोवपाक जाय आनी हांव समजता अशी आशा करता। ताच्या नंतर जेन्ना आमी हॉस्पिसोन आयले, जे डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल आसा साऊथ गोंयचे, and you say that you claim to have made it the most modern hospital of Goa with all the facilities. थंय सुद्दां आमी जे चित्र पळयलें, जे कॅज्युअलिटी आशिल्ली त्या कॅज्युअलिटीन अक्षरशः लोक झगडताले डॉक्टरां कडेन। डॉक्टर फक्त 2 आशिल्ले, तुझे नर्सिंग स्टाफ फक्त 2 आशिल्ले। जेन्ना इतले पेशंट आसतात, म्हाका दिसता IMA चे मेडिकल असोसिएशन जे आसा तांचे खंय तरी व्हेरी क्लियर इन्स्ट्रक्शन्स आसा
की रेशिओ कितें आसचो, कितल्या पेशंटा फाटल्यान एक नर्स आसची, एक दोतोर आसचो, हो रेशिओ म्हाका दिसता इतल्या वर्सांच्या हेल्थ मिनिस्ट्री नंतर आज तुवें परत त्याचो नियाळ करचो, परत तें वाचचें आनी त्या प्रमाणे तुवें काम करचें. शेवटाक इतलेंच सांगपाक सोदता की हो हेल्थ मिनिस्टर हॅज फेल्ड व्हेरी बॅडली आनी हांव सीएमा कडेन मागता हाका बदलचो, नाजाल्यार तुमचे हेल्थ मिनिस्ट्रीचे हे जे वाबाडे आसात, हे जे पंचनामा जो आमी आज करतात तसो प्रत्येक तुज्या सीएचसीचो आनी पीएचसीचो पंचनामा आमी केल्या शिवाय रावचे ना.